देव बरो दीस दिवं. आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचें पयलें वाचप तिमोताक बरयलेले पयले चिठीवेले आसा आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. एक उतर मात सांग आनी म्हजो चाकोर बरो जावं. लूक आवेसोर 7:7b. मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी एक वेगळीच गजाल आयकतां. शतपतीच्या चाकराक जेजू बरो कोत्ता. शतपती हो रोमकारांचो अधिकारी, रोमकार जे इज्रायल पोरजेचे राज चलयताले. खरें म्हळ्यार इज्रायल पोरजेचो तो विरोधी आनी दुस्मान जाता. तरी पूण जेजू आपल्या दुस्मानाच्या चाकराक बरो कोत्ता. कित्याक दुस्मानाच्या चाकराक ताणें बरो केलो? कित्याक जेजू ह्या शोधपतीचो भावांत पळयलो. येदो व्हड भावांत आपणें इज्रायलां पासून पळोवंक ना अशें तो म्हणटा. शोधपतीचीं उतरां हीं: तुवें म्हज्या घरा येवंक फावो ना, एकूच उतर मात सांग आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमकां शिकयता आमच्या दुस्मानाचो पासून मोग करूंक, तांचे पासत मागूंक, तांचे मन आनी काळीज देवाक मानता तसलें जावंक. आनीक एक शिकपाचें म्हळ्यार जेजू आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक सोडवून दिवंक आयला. जायते दुसरे लोकांचेर जेजूचेर ह्या शोधपती सारको भावांत ठेवतीत जाल्यार तांच्योय पिडा बऱ्यो जातल्यो आनी तांकां शांती मेळटली. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसोर. पवित्र राव, खुशाल राव.